आमकां पातकांतलीं सोडोवचे खातीर जेजू कुर्सार मेलो. आपल्या रोगतान ताणें आमकां धुवून नितोळ केली आनी ह्या वरवीं बापा आनी आमचे मोदें तुटलोले संबंद परत घडून हाडले. एकाच उतरान जेजून आमकां नवें जिवीत दिलें. हेंच सुभां जिवीत आपणावंक आयलोल्यांक तुम्हा सोमेस्तांक ह्या पवित्र देव मंदिरांत येवकार. उंड्या रुपान जेजू ह्या परम संस्कारांत आमचे मुखार आसा. हो थोडो वेळ मागण्यांत सारूंक आमी सोगलीं एकठांय जाल्या. मनीस ओस्कोत हलकें ताचें सोयंब. पातकाच्या बाराकाल मनीस परत परत पडटा. मनीस पडटा हाचेर ताचें व्हडपण ना, पूण पडटोच आपलीच वळख घेवन सोयरानार येता आनी जिवीत बदलता हातूंत ताचें खरें व्हडपण आनी शाणेपण आसा. ह्या वेळार देवाच्या बोगसण्याची गोडसाण चाकून जिवितान नवसोरणी हाडूंक तोच जेजू आयज आमकां खेरीत करपा आनी उजवाड फावो करता. सोम्या जेजू, आमच्या किरकोलपणान तुजें देवपण आमी वळखून घेता. उंड्या रुपान लिपून रावलोलो देव तूं. आमच्या गिन्यानान हो गूट आमी आटापूंक जायना. न्हय म्हूण आमच्या उतरांनी तुजी तोखणाय करून सोंपोवंक जायना. सोगल्या दोबाज्यान तूं ह्या पवित्र वेदीर आसाय. ह्या वेळार तुजें देवपण वळखून घेवन तुका आमी सासणांगी खालतिकायेन नमस्कार करता. गीत आमी गावया R25 लिपोवन रावलोले देवा, पेज नंबर 188. लिपून रावलोल्या देवा, उंड्या सोर्या रुपान लिपलोल्या, तुका पोरनिपात कोरता. भोक्तीपणान तुका वंदिता. महोजी हलकी काळीज सारके कालते जाता तुज मुखार. तुजेर नदरूच घालून सोगलोच विरून वेता जीव म्हजो. आमचें जिवीत पळयल्यार सोगलेंच बरें जालां अशें ना. सोबार पावटी आमी चुकल्या, पातकां आदारल्यांत. फावो ती तयारी नासतना जायते पावटी मिसांत वांटो घेतला. फावो ती तयारी नासतना वो पातकांत आसतना लेगून आमी जेजूक काळजान शेवला. आमी दुसऱ्यांचेर आड उलयल्या. ही सोगलीं पातकां आमची वळखून घेवया आनी ह्या वेळार देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया.
दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब गावन जातलो. kaklut mhoji kor, kaklut mhoji kor, saiba. मोगाल जेजू, देव मंदिरांत आमी सोबार पावटी फकत कायदो पाळच्या मोनान मिसांत वांटो घेतला आनी ह्या वरवीं पवित्र मिसाचे भेटेची बेसारमाय आमी केल्या. आमकां बोगोस. जबाब: kaklut mhoji kor, kaklut mhoji kor, saiba. देवाचें उतर आयकूंक आनी तें पोरगोटूंक आमी तयारी करूंक ना. बेऱ्या कानार सोबार पावटी आमची वागणूक आमी केल्या आनी ह्या वरवीं तुज्या पवित्र उतराक आमी मान दिलो ना. आमकां बोगोस. जबाब: kaklut mhoji kor, kaklut mhoji kor, saiba. आमच्या विभागांत जायते पावटी उलोय नासतना रागान आमी जियेल्या. एकामेकाक आमी उतरांनी तशेंच कोरण्यांनी दुखयला. आमकां बोगोस. जबाब: kaklut mhoji kor, kaklut mhoji kor, saiba. संवसारी आशा दवरून संवसाराचींच आमी जाल्या. दुस्मानकायो आनी किजिलां करून आमचें जिवीत आमी कोडू केलां. आमकां बोगोस. जबाब: kaklut mhoji kor, kaklut mhoji kor, saiba. गोरजेवंतांक आनी पिडेस्तांक आमचो फावो तो आदार बासावंक आमी फाटीं सोरल्या. हे वरवीं तुजी दयाळ कोरणी करूंक आमी विसरल्या. आमकां बोगोस. जबाब: kaklut mhoji kor, kaklut mhoji kor, saiba. आमच्या घरांत, आमचे समुदायांत, आमच्या वावर धंद्याचे सुवातेर आमी फोटिंगपण करून आमची कामां वो वावर आमी केला. आमच्या घोरच्यांक आनी इश्ट मित्रांक आमी फटयला. आमकां बोगोस. जबाब: kaklut mhoji kor, kaklut mhoji kor, saiba. जेजून आपलो मोग सोगल्यांक दिलो, पूण एके केरीत भाशेन जेजूचें काळीज आपुरबायेन पातक्या सोवें ओदिकूच व्हडलें. तशेंच पिडेवंत आनी गोरजेवंतां सोवें व्हडलें. होच जेजूचो मोग खोलायेन समजूंक
चितान आमी देवाचें उतर आयकुया. सोगलीं उबी रावया. लुकाचें शुभ वर्तमान, चॅप्टर 18, वर्स 35 to 43. जेजू जेरिक्या लागीं पावता आसतना कोण एकलो कुड्डो रस्त्याचे देगेर बिकेक बसून आसलो. खूब लोक तेवशिल्ल्यान वेता ताचो आवाज आयकून तें कितें काय म्हूण ताणें विचारलें. नाजारेतकार जेजू तेणें वेता म्हूण ताका सांगतोच तो आड्डून म्हणूंक लागलो, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूट कोर. आनी फुडें वेतालीं ताणीं ओगो राव म्हूण ताका बोबाट केली. पूण ओदीकूच आड्डून तो म्हणत रावलो, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूट कोर. जेजू थांबलो आनी ताका आपणाशी हाडूंक लावन तो लागीं सरतोच ताणें ताचे कडेन विचारलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका नव्यान नोदोर एशी कोर. जेजून ताका सांगलें, नव्यान नोदोर घे, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. आनी रोकडीच ताका नोदोर आयली आनी देवाची तुस्त करीत तो ताच्या फाटल्यान गेलो. आनी हें पळोवन सगल्या लोकान देवाक वाखाणलो. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. सगलीं बसुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत एका कुड्ड्याची खबर आमकां मेळटा. जेजू जेरिकोचे वाटेर आसलो आनी सोबार लोक जेजू सांगाती आसलो. त्या वेळार एक कुड्डो ह्या लोकाचे केटींत रस्त्याचे देगेर बसून भीक मागतालो. ते वाटेंतल्यान खूब लोक येता वेतालो, पूण कोणेंच ताका आदार दिलो ना. घोडये हो भिकारी आपल्या जिवितांत सारकोच निराशी जाल्लो आसतलो. तरूय पूण आपलें जिवीत तो ह्या उणेपणान जियेतालो. जेन्ना जेजू तेवशिल्ल्यान वेता असो निरोप ताच्या कानार पडटा तेन्ना तो फुडें सरून आड्डून जेजूक असो उलो करूंक लागलो, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूट कोर. तो कुड्डो जेजूक हे तरेन उलो करूंक कित्याक पावलो काय? जेजून आपले मिसांव चलयतना सोबार लोकांक ताणें पिडे रोगांतलीं बरीं केलीं, जायत्यांक पेकोवणी फावो केली. ही खबर हो कुड्डो मनीस बेस बरो जाणो आसलो. ताच्या काळजांत एक बोरवाशाचें किर्ण फाकलें. आपूण जेजू उदेशी बरो जातलोच म्हूण ताका थावें जालें. देखूनच थांबो नासतना तो कुड्डो देवाचे काकलुटीक उलो मारता आनी आपल्या जिवितांत नवी नोदोर घेता. शेकी जेजू ताका ताच्या भावार्थाक लागून बरो करता. आनी त्याच वेळार देवाची तुस्त करीत तो मनीस जेजूचो पाटलाव करता. ह्या शुभ वर्तमानांतली गोडणी उदेशी आमकां कितें कळून येता? भावार्थ आमकां खूब गरजेचो. त्या मनशाक जेजू नव्यान नोदोर दिता, न्हूच कुडीची बगर आत्म्याची. जायते पावटी आमच्या जिवितांत संवसारी वाट चलून काळोखाची मनशां आमी जाता आनी एके तरेन
कुड्डी कोशी आमी आत्मीक जिविताक दोळे धांपता. अशें करून सोबार पिडा आनी वायट आमच्या जिवितांत भितर सरता. हें काळोखी जिवीत आमकां निराशी करता. ह्या वेळार आमी कोणाक उलो मारता काय? कोणाचेर आमचो बाबार्थ दवरता काय? जेजूचेर वो संवसाराचेर? मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. हीं जेजूची उतरां स्पश्टपणी आमकां सांगतात की देव आमकां सगळें दिता, पूण तें आमकां मेळटलें जाल्यार परतून परतून आमी भावार्थान मागूंक गरज. जशे परी ह्या कुड्ड्या मनशान आपणाक बरो कर म्हूण आड्डून आड्डून जेजूक उलो केलो, तशेंच आमी जेजूक भावार्थान उलो करूंक फावो. देव आपणाक उलो करतल्यांक आनी काळजाचे कोलायेक तावन माफी मागतल्यांक बक्षिता आनी आपली कृपा ओतयता. तर आमी देवाचे काकलुटीक उलो मारुया. आमचें जिवीत आमी उजवाडीत करूंक देवाचो आदार मागुया. आमच्या जिविताची नदर देवाचेर दवरून आमी आमच्या जिविताच्या काळोखांतली भायर सरून आमच्या जिवितान नवी दिशा दवरूंक आमकां आदार आनी बळ जेजू लागीं मागुया. ह्या वेळार गीत आमी गावया. R40 तुका आमी पळोवंक ना, पेज नंबर 197. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजीर आमचो बाबार. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजीर आमचो बाबार. जेजू आमच्या दारोगा, जेजू आमच्या दारोगा, जेजू आमच्या दारोगा, जेजू आमच्या दारोगा. जेजू सोरुत्रा तुजी सासणाच्या जिविताची, कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. तुका आमी पळोवंक ना,
जेजू आमच्या दारोगा, जेजू आमच्या दारोगा, जेजू आमच्या दारोगा, जेजू तूं आमकां एकलोच बासायता सासली जिवी, बासावणेन पेटा विस्वास, बासावणेन पेटा विस्वास. ह्या वेळार कांय मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी, पाद्री माद्री आनी हेर म्हत्वाची बाबा भयणां पासत मागुया. जेजूचो वावर संवसारांत फुडें व्हरतना तांकां कुडी ओतम्याची भलायकी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. संवसाराच्या वेगवेगळ्या देशांनी शांती बिगडलोली आसा आनी झुजां चलतात. मोगाल बापा, ह्या वाठारांनी शांती हाडूंक तूंच तांच्या वडिलांच्या काळजान घाल आनी हें वायट पयसाय म्हूण खालतिकायेन मागता. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या गांवांत खूब लोक पिडेंत आसा, वायट संवयांचो गुलाम जावन आसा. मोगाल बापा, पिडेवंतांक तुजो भलायकेचो हात लाय आनी तांकां बरी कर. तशेंच वाट चुकलोल्यांक निटायेर हाडूंक तुजो उजवाड तांच्या मनांत घाल म्हूण आमी मागता. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. दर एका वांगड्यान आपले खातीर मागचें. आमी पातकान पडटा तेन्ना आमच्या पातकांची दूख दवरूंक आमकां आदार मागुया आनी सर्व वायट येतलें तें पयसावूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. ह्या वेळार आमची थोडी खासगी मागणी आमी बापा मुखार उबारुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलोलें मागणें म्हणुया.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.